राज्यात घोग्यांनी पावस पडिल्ल्यान चडशा पोरण्या घरांचेर हावळ आयला। चडशा घरांचे लुकसाण जाल्ले पळोवपाक मेळटा। अशी चवथीकाय नावेली मारिया कायताना फर्नांडिसाच्या घराची जाल्या। उटंगराच्या पावसाक लागून तिच्या घराचे लुकसाण जाला। पुराय घर केन्नाय घ जावपाच्या माटेर आशिल्ल्यान जाणट्या मारियान सरकाराक मजतीचो उलो मारला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते नावेली आसात आनी नावेली तुमी पळयतात हे जे घर आसा हे भर पावसाक आज मोडोन गेले कडेन आसा। ह्या घरांक फॅमिली रावतात तांकां आज हांगच्यान भायर काडले कडेन आसात। कित्याक हें घर जें आसा हें केन्नाय मोडपाक शकता आनी हें पयलींची घर आसले कारणान आनी ही फॅमिली व्हेरी पुअर आसा, सामकी गरीब मनशां आसात ह्या घरान रावतात। हेजे खातीर हांकां आज खंय तरी सरकारान हेल्प करचें म्हणून मागता आनी त्याच बरोबर हांगा हांकां हेजे मुखार आनी कितें कॅज्युअलिटी न जावची म्हणूनच सरकारा कडेन मागता की हांकां बेगीच्या बेगीन काडची म्हणून आज ऑथॉरिटी येवन ह्या घरांक जी जाणटी मनीस आसली जी बायलेच्यान मातशें सुद्दां जायना आसले हे बायलेक आज काडले कडेन आसा तेणी आनीक हें सांबाळचें हें तांकां कोण तरी हेल्प करचो। कित्याक पावस जो झडलो ह्या दिसांनी ह्या पावसान खूब जाणां लॉस केले कडेन आसा। इवन लायटी खातीर जर त्रास जाल्यात इवन अशें करून घर मोडोन जी झाडां मोडोन घराचे पडटात आनीक अशें करून लॉस जाले कडेन आसा। आनी त्याच बरोबर ह्याय घराक खूब डॅमेज जाले कडेन आसा। तेवटेचो जो पार्ट आसा हो पडले कडेन आसा आनी सद्याक ह्या घरांक जी रावताली तांकां रावपाक सद्या जागा ना। आतां आज जेन्ना तांकां शिफ्ट केले त्या टायमार तांकां खंय तरी कोण तरी एक प्लेस दिले कडेन आसा त्या जाग्यार तांकां आज व्हरोन दवरपाचे केले कडेन आसा। आनीक तेणी अपील केलां की सरकारान आमकां कितें तरी मदत करची म्हूण तेणी मागले कडेन आसा। एक वर भर पयलीं तेंचे बँड जाल्ले आसले ते सगळे सकयल देंवले। म्हणजे एक पार्टी मदली पार्टी आहा ती मोडून एंटायर रूफ आहा तो तेंचे सकयल देंवलो आनी हे जॉयंट हे आसल्या कारणान चाड एंटायर जॉयंट आसल्या कारणान आतां तेंचे सुद्दां ते जॉयंटाचेर ओपन जाल्ले आहा आनी तरी सुद्दां आनी एक पार्टी आहा ती सकयल देंवली जाल्यार आनीकूय हे जावपाक शकता। आनी सेकंड आतां क्रॅक पळयलें जाल्यार तेंचे वॉलाचे हे वॉल सुद्दां पडपाक शकता आनी वॉल पडटा आसतना ती सायडूय बी डॅमेज जावपाक शकता तांकांय रिस्क आसा हें सामकें नक्कीच आहा। सकाळीं तलाटीय बी येवन गेल्लो आहा आनी तांणी हें केल्लो रिपोर्ट केल्लो आहा म्हणटा सो ते फॉर्म्स कितें आहा ती घेवन वच म्हूण आतां ताका इन्फॉर्म केलें आहा अशें जाल्लें आहा। सो आतां पळोवया गव्हर्मेंटांतल्यान कितें सपोर्ट आसता पूण मेन म्हणटा हें जें कनेक्ट आहा तो हे ओल्ड हे जे अनऑक्युपायड प्रिमायसीस आनी तेंचे प्रिमायसीस आहा ते कनेक्ट आहा तो हें करपाक जाय समज थोडें डिस्कनेक्शन मार करपाक नाजाल्यार तेजे बरोबर तेंचेंय घर ओडून वयतलें इतलें आमकां भिरांत आसा। शिफ्ट बी कर की तुवें म्हटलां तरणाटेन येवन अशें तसलें कांय इन्स्ट्रक्शन दिवना ना तसलें कांय हें सांगूना तेणें। पण आतां सांगल्या कारणान कांयच सांगूना आतां सद्या ना सद्या आतां ते इनफॅक्ट आमकां परतून इन्स्पेक्शन करून तेणें गायड करपाक जाय कशें कितें तें गव्हर्मेंटान। सो मेन इमिजिएट हो डेंजर आहा जो हें कॉलेप्स जावन तांचे घराक मार येवपा सारको तेजेर कितें तरी हें घेवपा जाय उपाय घेवपा जाय सो दॅट तांकां मार ना बसपा सारको। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकार।